माणकामध्ये कार्यावळी तुमकां समजतात माय मोगासो आनी उर्बेवरी दिवकार खरेंच आयज हांव खूब खुशाल सुल्तानेट ऑफ ओमन ह्या देशान हांव पावला हो गल्फांतलो देश ह्या देशांत आमचे जायते गोंयकार भाव काम करतात तांची कला तांचे तियात्र तांचे म्युजिकल शो ते लोकां मुखार व्हरतात आपली कांतरां ते गायतात आनी एकवटान खुशालकायेन मोजेन आपले दीस सारतात पूण जायते कश्ट काडटात हातूंत इल्लोय दुबाव ना आयज हांव हांगासर आसा महाजन हॉटेलांत ह्या हॉटेलाचो जो डायरेक्टर आसा तोय आमचो गोंयकार भाव आंतोनियो गॉयस आयज ताच्या सादारान हांगासर आमकां ही शुटींग करूंक सोद मेवता आनी हे कार्यावळी ह्याच गांवांत तियात्राचो वावर करपी म्हजे बरोबर आसा एवजोबियो पेरेरा जाका ई पेरी ह्या नांवान वळखतात ई पेरी बाब तुका आयच्या मडगांव मध्ये कार्यावळींत माय मोगासो आनी उर्बेवरींत येवकार आनी तुमी हो वार मुखार वतात तो पळोवन आमकां चड खुशी भोगता हो भाव आमचो कोलवाचो आनीक हाचे लक्षान हो ह्या गांवांत पावल्या उपरांत ताणें तियात्राचो कसो कितें वावर केला हें पळयनासतना आमी गोंयांत आसतना ताचो तियात्राचो कसो वावर आसलेलो हाचेर आमी पयलीं नदर मारया पेरी बाब गोंयांत तियात्राच्या पालकाचेर तियात्राच्या मळार तुजो वावर कसो आसा हांवें गोंया म्हणटा तें चडशें कांयच करूंक ना हांव पयलींच लागीं माफी मागता तुवें जे भाशेन तूं तुज्या घरांत उलयता तसोच उलोवंक मागता गोंय म्हणटा हांवें कांय केलें ना चडशें आमगेले पाय तियात्र सारको मेळान बरो नासतालो तिथ्यो म्हजो जुदास म्हणल्यार ताका आवडटा तो आमगे लिगोऱ्यो आनी पॅट्रीक दवरात ते तियात्राक काम करतालो एक्टींग करतालो मागीर तो बरो बाबा जालो आनी हिंगा आयलो तो कामाक म्हणून हिंगा आसलो मागीर आमी गोंया एक आमचो एक तियात्र केल्लो पयलो हांव वन एक्ट प्लेबॅक करतालो पयले इगोर्जीचे मागीर एक तियात्र केल्लो आमी थिंगा एक आमच्या वाड्यान आनी तो तियात्र करून जाता हांव हिंगा आयलो मास्कडान आयलो मास्कडान येतच आमी हांगासर मिनीच्या बांदार तियात्र मेवले म्हाका हिंगा आसले तांच्या बारा हांव काम करतालो मागीर मिनीच्या बांदार तियात्र करतालो आनी सगळ्यांक ताका आमी हेल्प करताले तो वेतच मागीर हांवें म्हजो वावर कॉमेस केलो हिंगासर हय जायते आमचे मस्कटचे भाव सुल्तानेट ऑफ ओमन म्हटले काय ना कोणूय म्हणटा मस्कटचे आमचे गोंयचे भाव मस्कट हांगासर येताले काम करताले आपलो वावर करताले आनी वेताले जायते फावटी मिनिंदा बानाराच्या तोंडांतल्यानूच ह्यो गजाली येता आपणें जाण मरे हांवें मस्कट तियात्र केले सो ताच्याच सांगाती एक म्हजे बरोबर आसा ही पेरी खरेंच म्हाका बरें दिसलें तर तुवें ताच्या सांगाताक जो पयलोच तियात्र केला ताचो तुका उगडास आसा ताच्या सांगाताक तियात्र ताणें गोंया केल्लो तोच हांगासर केलो तेजें नांव म्हाका आमी सगळे एक म्हूण तेणें तियात्र केल्लो हिंगा ते जायते आमचे बरे प्रोफेशनल तियात्रीस आसले हिंगा जावं विकी आनी हे आमचे रुजारीक नाचताले ते आसले आनी जायते बरे मागीर आमचो फाटीं सोंपला तो भुरगो तेन्ना ताका आमचे कोणाक नाचतालो आफोस ते आसले ते बरे एक्टींग करताले तांकां घालून ताणें बरें तियात्र केल्लें हिंगा तो मागीर मिनीन गेलो न्हू गेलो म्हणटो मागीर आमी कांयच करूंकूच ना हिंगा कोणूच मागीर कोण आमचे आसून तीन प्रोफेशनल तियात्रीस आसा ते मागीर रुजारियो आमचो फ्रांसीस दे वार्का म्हणून आसा ते मुखार चल्ले ही पेरी कितें करया म्हणून आमी मागीर हांवें म्हणलें हांव बरयतां कितें जाल्यार करया ओके एकठांय येयले आनी आमी एक तियात्र स्टार्ट केलो पयलो नांव दवरून गेलो म्हणून हांवें पयलो बरयलो आनी तो आमचो इतलो बरो गेलो तातूंत आमचे सगळे प्रोफेशनल आमचो म्हजो तिजी जुदास आनी विकी ते सगळे आसले विकी रुजारीक नाचतालो तो मागीर बरो गेलो शो त्याच्या फाटल्यान आमी फाट रावंक ना सगळे एकठांय जावन तियात्र करूंक लागले हिंगा बरें म्युजीक आमी जुजिनाक तांकां हाडले मागीर आमचो एंटनी द वेली मागीर तियात्रीस म्हणटा ते गोंयतान हाडले आमी मागीर बरें शो करूंक जाय हिंगा कित्याक हिंगा लोकांक हांसोवंकूय जाय हांसोवंक तितले मनीस प्रोफेशनल नात हिंगासर देखून मागीर आमी जेनेटाक हाडलें लुईस बच्चन ऑटो बाकरांग डॉमनीक आनी हेका जायते जाणांक हाडले कांतोरिसांक हाडले सगल्यांक आमचो कांतोरीस कोण विलियम दे कुर्तोरींक तुका हाडलो हांसोवंक कांतरां म्हणून सगळ्यांक हें करताले हिंगा पूण आमचो ग्रूप गोट आसलो हिंगा गोवन क्लब म्हणून आमी एक एकठांय केलो भुरगे अशें करताले आनी सगळे बरे भाशेन करताले सगळे आनी सपोर्ट आसलो आमकां लोकांचो आजून पासून आसा ते भाशेन मागीर आतां कितें जालां आतां
हांवें आतां 2 तियात्र बरयले हिंगा आनी 2 म्युजिकल शो केले बरे गेले सगळे आनी आतां GCO मुखार सोडले मागीर GCO पयलीं आसूंक ना GCO गोवन कम्युनिटी ऑफ वुमन म्हणून आसूंक ना ते मागीर आमकां म्हणलें बाबा हें घेवन तुमी बसनाका आमी सगळे एकठांय एक क्लब करया गोवन कम्युनिटी क्लब आमी काय ओके केलें आनी आतां ते कितें करता तांकां आमी हेल्प कोताय अगं समीरा बाय मातशें सुसेगाद उलय मुगो कित्याक बेश्टें फेरे कित्याक करता सकाळ फुडें चय तुवें म्हाका सांगला गो पूण म्हाका बिल करूड आसना गो तुका फकत गारान बसून आय ते जीएम फुगडा सुद्धा ए तू जेवणा जेयनाका जेवणा वयर काडनाका जेवणा वयर काडल्यार हायलो जेलो आनी काय मारल्यार म्हाका राग येता आनी हांव तुमच्या कुस्तार जेयना हांव बरो मगे माशना कुस्तार जेयता आनी एक सांग तो तुवें म्हाका रोग दुई म्हणलो तो कोणालो म्हजो आनी म्हज्या गोरकाराचो मागीर तुगे घरकारागे रोग तुज्यान दुखपा जायना मार कोत्या भाशेन आतां धुयल्या भाशेन कोत मगे राव गो आनी तुमगे तो रोग वॉशिंग मशिनाक घालून वचपाचो चल म्हणजे अरे हेंगे रोग वॉशिंग मशिनाक घालून गेल जाल्यार आत नाक जालो जाल्यार वच दीस पडटाय मागीर हांव सारको नेरो थिंगा स्वता कितें जालें हांगा सोरये वचय येयलो बायलेक एकली कितें जालें सामिरान कित्याक बेश्टीच बोब घालतात ओ तुजो माशेचो बाप म्हाका व्हडले शेपदा सांगता फुकट हांवें ताका कोपडे वॉशिंग मशिनान घाल म्हटलेले म्हूण शिमाव ओ इल्लेशें काम तुज्यान करूंक जायना जाता कित्याक बेश्टीच किजिना करूंक चिंता हे घरांत हांव कितें करता अरे सकाळ फुडें तुगे बाय पेपर वाजिता बायले को चाल उठोन तेणे सायबापा म्हण जाल्यार भायले गे आयकूंक नाका सांग करता ह्या खिणांत म्हजे बरोबर स्टीफन फेर्नांडीस आसा खरो एक कोंकणीचो मोगी जो दर एका कलाकाराक लागींच्यान वळखता आनी दर एका कलाकाराक ताची सुवात खंय आसा हें तो जाणा ह्या खिणांत आमी ताच्या लागच्यान जाणा घेवया ह्या ओमनच्या देसांत जायतीं वर्सां तो आपली नोकरी करता आनीक पॅरीस सांगाताक ताणें थोडो भोव वावर केला तो ताका लागींच्यान वळखता म्हणटच पॅरीचे बरे गूण तूं आमकां सांगशी वय पयलो मिनिंद बानार हाडलो ताणें हांगा तियात्र करून तो वचून आमच्या येजो बान येजो पेरेरांत आनी हो कोलयेचो ताणें स्टार्ट केलो हो वावर स्टार्ट करून आमी सगळे ताजे सांगातीक जाले ताजे मोगी जाले आनी आमी ताका हें आमचें एक पेट नांव म्हूण ताका दिलां पॅरी म्हणून आनी जायतो सोकोस घेतला तांणी हांगा तियात्र करपाक जायतें वावुरता तो सगळें एकवटांक हाडटा सगळें कॉमेडी जावं कितें सगळें जाग्यार घालता सगळें स्क्रिप्टी तो बरयता आनी सगळ्यांक हिंगा एकवटान आमी सगळे हांगा रावता पळय म्हणटच तुमकां तो जें कितें बरयता तें खूब आवडटा वय तो आमकां त्यो मॅसेजी दिता त्या मॅसेजीन आमी रवल्ल्या बुरेन आनी ते एक प्रॉब्लम तियात्र केल्लो तो सुरू जाता तेन्ना तें काबार जाता तेन्ना बुरेन आमी रवल्ल्या कित्याक आयज काल आमी आमच्या मांयक पायक आमी आश्रमान घालून आनी हें सगलें तांणी आमकां दाखयलां आमी एक दुखीस हें जावन आनी असली वेगळच बाहारलो रागान तो सांगतालो आमकां ती उतरां पॅरीन ती बरयल्लीं ती आनी आमकां निवारूंक आमकां तांणी एक घोटायकी दिल्या युजेबियो पेरेरा हें पॅरी नांव तुका म्हाका दिसता मस्केटच्या गांवांत या ओमनच्या गांवांत आयल्या उपरांत पडलें आसतलें वय हांव पयलें आमगेलें युजेपी म्हळ्यार म्हाका वळखतालें मागीर पॅरी आमी कितें केलें तियात्र आमकां हिंगा बिस्ते आमगेले स्पॉन्सर आसाय न्हू ते बिस्ते मुगे नांवाचे बाब बेजार जायन वो आनी कितें कोता हिंगा म्हणीत मग आमकां आमगे सगळे ग्रूप म्हणलें नांव शॉर्ट फॉर्म दिया पॅरी कोरया आनी दिया आनी आमकां ते भाशेन दिलें मागीर पॅरी कोन्न नांव बरोवन डायरेक्टर पॅरी आनी मागीर तें सोदां उरलें कोणाक पॅरी मागीर जायता म्हणटाले क्रिस्पॅरगे सोयरो कितें रे आनी कितें हें आमगे फ्रेंडा हेजे मागीर फकाणां घुसताले वय तेंगे तो तिथे चेडो आनी कितें कळना अशें करून टायम पास जालो म्हणटच पॅरी बाब हांवूय पॅरीस म्हणटा ओके कारण आमचे जे ऑडियन्स आसात तांकांय कळोंक बरें की पॅरी ह्या नांवान तुका वळखतात आनीक
पेरी हें नांव तुजेंय घोस्ताचें जालां आसतलें. वय तें जाताच मागीर पेरी आमचो एक आसा न्हू व्हडलो म्हणटरी तेगे नांवाचें आमी मातशें तेजे फाटल्यान वचपाक चिंताय. तर तुवें जो पयलो तियात्र बरयलो तातूंत तुका जे कलाकार मेवले हे कलाकार सगळे ह्या ओमनच्या देसांत काम करतले भुरगे आसले. वय हितून आमी पयलीं स्टार्ट केलो तो कोणा भायर हाडूंक ना. हितून आमगे एक्टींग करपी विकी आतां तुका सांगला ते बाय विकी आमी गेलो मागीर आसुंतीन मागीर एंटेन जे कोलबा जुदास म्हळ्यार कोता तेका मागीर कॉमेडियन आमचे हिंगाच आसले इनासियो आमचो एक कॉमेडियन पयलो हिंगा कोता तेणें एक्टींग केल्लें. मागीर एक आनी आसलो भुरगो आसलो ज्यूल म्हणून तेणें एक्टींग केलें. तो ज्यूल जे मायना म्हणल्यार वळखता तो गोंयाक बा कोता एक्टींग बा ते आमी अशें करून सगळे मुखार सावन मागीर आमी हो शो मांडिलो. चड येत आतां म्हाका अशें करून सगळें करपाक चड विकी आमच्या आदार केल्लो. पळय ह्या तियात्राक तुका देसपेतूय जायचो जालो आसतलो. हय देसपेज आमकां करूंक हांव तेन्ना तितलो जोडीन आसलो हांगासर. मागीर आमचे फ्रांसीस जे करू वारका आनी आमचे आसुंतीन आनी इरेनास तेमी सांगिल्लें तूं पयशांचें चिंत नाका आमी मोडटा सगळे पयशे आनी तेमी हँडल केलें हो तियात्र पयलो तियात्र. पेरी बाबा एक गजाल म्हाका लिपोवंक नाका आनी ती तुवें बरे भशेन सांगूंक जाय ती म्हटल्यार ह्या देसान जेन्ना तूं तियात्र कोत्तालो तेन्ना तुका सेटिंगाक थोडे बहुत त्रास. चड सेटिंगाक त्रास पडटाले सारकें स्टेज करूंक इतले त्रास पडटाले. आमचे ते भुरगे आसात म्हणून जाताले फाटल्यान जायते भुरगे म्हजे फ्रेंड आसात नॉयल जावं रॉकी ड्रामर बरो तो कोत्तालो हेल्प सगळे आमचे भुरगे आसात तितलेच क्रूज म्हणून मागीर पिटर म्हणून आसात सगळे आमचे एकठांय जावन फाटल्यान फायलो करूंक योजेबी आसा आनी एकलो बेनावलीचो तो कार्पेंट्री काम करता तोय आमकां त्यो फायलो करूंक आनी फाटल्यान सेटअप बॅकड्रॉप करप सगळें बरें जातालें. ह्या तियात्रांत तुवें सीन दाखयलेली. सीन म्हटल्यार हय आमी एक सीन दाखयलेली ते एक काळीज आसता आनी ते काळजाचे 2 कुडके जातात तें दाखयलेलें आमी त्या तियात्रांत आनी तें करपाक आमकां आमी सगळ्यांनी आदार दिल्लो. लोकांनी तुका जायतो प्रतिसाद दिला आसतलो. हय लोक बरें आतांच पासून हें करता थिंगा म्हणल्यार ही पेरी म्हणल्यार. आनी दुसऱ्या तियात्राक जेन्ना तुवें भायले कलाकार घालून हो तियात्र केलो तेन्ना सांगोंक नाका चड तो धरूंक मेळोंक. हय हां चड बरो गेलो तो शो तेका कॉमेडी मेवली आनी आमची कांतारां बरी मोरालाची आनी बरी जाताली हिंगासर आनी हांगा लोक आसा तो बरो सारको लोकांक हें दिता. तूं कांताराय म्हणटा. कांतारां म्हणटा कांतारा कंपोज करता. कंपोज करता बरयता. म्हाका दिसता ह्या किड्यान तुज्या लागच्यान एक धाकटेशे कांताराचे 4 वळी 4 वळी म्हटल्यार हांवें फाल्यांच आमचे गोवन GCOचें तेमी गोवन विंग म्हणून हितून घातलेलें आमचे गोवन इंडियन सोशल क्लबान आनी तेमी म्हाका रिक्वेस्ट केलें एक कांतार म्हणपाक आनी थंयसर हांवें गोंयकारांचें एक कांतार म्हणलें कळ्ळें तुका. आनी तें हे भाशेन बरयलें 2 लायन म्हणटा पळय तुका. गोवा सोबीत तूं आमचें गोवा नोकेत इंडियेचें गोवा सगळ्यांक कुशालकायेचें ट्युरिस्ट लोक कुशाल जातात वारें घेवन आमचें गोंयचें फुडार करूंक आमचो परदेसान पावले ल्हान भुरग्यांक गोंयांत दोतून हांगासर आयले भुरग्यांक आदिवस कोत्ताना दुकानी रोडटाले पूण गोवा तुजें नांव सोदां जिवितान जिवें दवरलें. वा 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 खरेंच पेरी तुजें जें कंपोजिशन आसा जीं उतरां तुवें तातूंत घडयल्यात ती खरें आयकून आयकूनशीं दिसतात.